हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आजकाल एक्टिविस्टांचेर खूब टार्गेट जाता सारके. आयज एका पत्रकारान आमच्या सीएमाक प्रश्न विचारलो एक्टिविस्टां बद्दल आनी एक्टिविस्ट खंय एक्स्टॉर्शन करता तेचेर तूं कितें एक्शन घेतलो काय म्हणून. प्रश्न बरो आसलेलो, प्रश्न वायट नासलेलो, पूण आयज म्हाज्या हिसपान जालें काळाची गरज आसा पत्रकारांनी सीएमाक लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन जे कोलॅप्स जाल्लेलें आसा तेचेर प्रश्न विचारपाची. आयज खरे एक्स्टॉर्शनिस्ट आहात न्हू ते एक्टिविस्ट न्हू, खरे एक्स्टॉर्शनिस्ट कोण ते न्हू सगळ्या लोकांक खबर आसा. कोणी सांगपाची गरज ना, कोण एक्स्टॉर्शन करता आनी कोण कितें करता तें. आयज सीएमान ज्या पद्दतीन हांसोन हांसोन उत्तर दिलें, म्हाज्या हिसपान जाल्यार तशेंच हांसोन हांसोन रेजिग्नेशन दिल्लें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता एक रिस्पेक्ट उरतलो आसलो. कित्याक रामा काणकोणकरान 2 मंत्र्यांची नांवां घेतले. ओके, सो इन्व्हेस्टिगेशन जर सुरळीत जावपाक जाय जाल्यार म्हाज्या हिसपान जाल्यार सीएम सरान रेजिग्नेशन दिवन इन्व्हेस्टिगेशन सुरळीत करून घेवपाची गरज आसा. आतां पत्रकारान स्वता म्हणून प्रश्न विचारलेलो काय पत्रकाराक विचारपाक लायिल्लो, तेंच्यांनीच विचारपाक लायिल्लो जाल्यार आमकां खबर ना. पूण प्रश्न म्हाज्या हिसपान जाल्यार एक्टिविस्टा बद्दल विचारच्या पेक्षा अशे खुबशे गजाली आसा तेंचेर प्रश्न आयज पत्रकारान ह्या सरकारान जे मंत्री बसल्यात सगळे तांकां विचारपाची गरज आसा. आयज गोंयान कांयच सारकें चलना. दिसा ढवळे चोरये जातात, लोकांक घरान बांदून थेयतात, कितें ते चोरये सॉल्व जायनात. आयज परिस्थिती सारकी वायट आसा. हेचेर एक्चुअली पत्रकारांनी लक्ष दवरपाक जावो. आनी तांकां आतां म्हाका एक सांगा, रामा काणकोणकरान स्टेटमेंट केल्लें कितल्या पत्रकारांनी सीएमाक विचारलें बाबा सीएम तूं रिजायन जातलो काय म्हणून विचारलें तुमी? ना न्हू. एक्टिविस्टा बद्दल क्वेश्चन विचारपाक गेले. आयज म्हाका एक सांगा, एक्स्टॉर्शनाचेर उलयतात मरे. सत्यपाल मलीक कोणाचेर आरोप करून गेलो? सत्यपाल मलीक जो आरोप करून गेलो न्हू तो कोणाचेर आरोप करून गेलो? कितें एक्शन जाली तेचेर? कितें एक्शन जाली? जॉब स्कॅमान गॉड मदर म्हणून जे टॅग दिल्लो न्हू तो कोणाक दिल्लो? जॉब स्कॅमाक एका आरोपीक धरलेलो, तो कसो मेलो? अशें विचारूंक वचत जाल्यार खूब प्रश्न आहात. कितें तेंची उत्तरां सुद्दां तुमचे कडेन आसची ना. सरकारान बसलेले जे मंत्री आहात ते आयज रामा काणकोणकराचो इश्यू डायवर्ट करपाक खुबशे प्रयत्न चालू आसात, हिसपा भायर प्रयत्न चालू आसा. पूण तो इश्यू डायवर्ट जायना म्हणून खंय तरी फ्रस्ट्रेशन वाडलां. डायवर्ट कसो जातलो? दिसा ढवळे एका एक्टिविस्टाक मारला मरे. आनी सेल्फ प्रोक्लेम एक्टिविस्ट जे तुमी म्हणटात खबर आहा तुका, जे कोण रस्त्यार रावन ग्रावंडार रावन काम करतात न्हू ते एक्टिविस्टूच न्हू. ईच अँड एवरी मनीस एक्टिविस्ट जो ह्या गोंया खातीर काम करता, बारीकशें जायना तें, कोणूय जावं तो. कितें कळ्ळें तुका? आतां म्हाका सांग, तुमकां एक्टिविस्टांक इकते घेवपाक जायना म्हणून तेंचेर एलिगेशनां करतले? ते 8 जाण जे गेले न्हू देवाचे शपथी खावन, तेंच्या भशेन काय बाकीचे लोक करूंक शकना न्हू. कितें अरे सगळे लोक लाचार नासतात. ते 8 जाण गेले न्हू तेंचे भशेन लाचार आनी अशे हपापी लोक न्हू रे. लोकांक अभिमान स्वाभिमान म्हणटा ते आसा, ह्या मायभुमी बद्दल प्रेम आसा खुबश्या लोकांक. म्हणून आयज ते एक्टिविस्ट दोंगर, शेतां, रानां, न्हंय, बांय, झरे, मँग्रुव्ज, वेळो हे वाचोवपाक भोंवतात मरे. तुमी अंजुना आतां कितें करता ते सगळें दाखोवन दिलें मरे. अंजुनकारांनी अंजुना कितें करता ते सगळें दाखोवन दिलें न्हू. कोण जबाबदार हेका? एक्टिविस्ट जबाबदार आसा? अरे म्हाका सांग, लँड कन्वर्जन आतां इतलें जालां न्हू, कितें एक्टिविस्टांनी केलां मॅसिव्ह लँड कन्वर्जन? मेगा प्रोजेक्ट्सांक परमिशनां कोणी दिलें? एक्टिविस्टांनी दिलें. म्हादई डायवर्जन करपाक कोणी हें दिलें, परमिशन दिलें? तुमचोच सेंटराचो होम मिनिस्टर येवन गेलो मरे हांगासर सांगून की म्हादई कर्नाटकाक दितले म्हणून. हे प्रश्न इम्पॉर्टंट न्हू. आयज काळाची गरज आसा हे प्रश्न विचारपाची. बेश्टेच एक्टिविस्टांचेर बोटां थेयली म्हणून जायना. आतां एक्टिविस्टांचेर बोटां थेयतले कित्याक सांग, एक्टिविस्ट सरेंडर जायना न्हू आनी डेली एक्टिविस्टूच प्रश्न विचारता. ऑपोजिशन काबार जाल्लेलें आसा.
आयज ऑपोजिशनांनी एक्च्युअली जे काम करपाक जाय न्हू ऑपोजिशनान कितें तें काम एक्टिविस्ट करता. म्हणून आयज एक्टिविस्ट नाका. कशेंय करून एक्टिविस्टांक सोंपोवपाचें, कशेंय करून तेंचेर एलिगेशनां घालपाची, कशेंय करून तेंकां काबार करपाचें. म्हटल्यार तुमी आयज जे सरकार चलयतात न्हू ते बरे भशेन चलयतात. आनी तुमचेर कितली एलिगेशनां लागल्यान मरे. लँड कन्वर्जनाची एलिगेशनां तुमचेर लागलेलीं आसा. कितें रे लॉ अँड ऑर्डराची एलिगेशनां तुमचेर लागलेली आसा. प्रायवेट फॉरेस्ट कन्वर्जनां केलेली आहा ती एलिगेशनां लागलेली आसा. आतां म्हादईचें एलिगेशन तुमचेर लागलेलें आसा. मागीर टायगर रिझर्वाचें एलिगेशन तुमचेर लागलेलें आसा. ईच अँड एवरी जे मिनिस्ट्री आहा न्हू तेचेर एलिगेशनां लागलेलीं आहा मरे. खंयच्या तोंडान तुमी उलयतात रे. आनी कितले म्हणून फटींग उलयतले. अरे तुमी देवांक सोडूंक ना. तुमी देवांक सोडूंक ना ते आमकां लोकांक सोडटले. तुम्ही आयज सगळे सोंपोवपाक आनी काबार करपाक उठल्या मरे. आमी फक्त तुमकां प्रश्न विचारता. आनी प्रश्न विचारता म्हणून आमी वायट. प्रश्न विचारता म्हणून आमकां मार. कितें रे हें चुकीचें न्हू. कितें आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार जे पत्रकारान सीएमाक प्रश्न विचारलो न्हू तेणी आनीक बाकीचे खुबशे अशे भाई प्रश्न आहात जे तूं सीएमाक विचारपाक जाय. कळ्ळें तुका. कितें रे तुमी आयज लोकांक खातीर कितें तरी करा. मंत्र्यांक खातीर करूं नाका. तेंच्या पार्ट्यांक खातीर वावरूं नाका. पांयां पडटा तुमच्या. चवथो पिलर तुमी. कितें आयज एक्टिविस्ट जे उलयतात खंयचेय एक्टिविस्ट जावं कोणूय जावं ते आयज तांकां भायरसून सुद्दां टार्गेट चालू आहा सारकें. म्हटल्यार सोंपोवपाचें षडयंत्र चालू आहा. खोटे खोटे खबरी सांगून एलिगेशनां बेजलस एलिगेशनां घालून खोटी एलिगेशनां घालून. कितें तरी पूण बाबडे निर्लज्ज कशे झगडटात उलयतात. पळय बाबा कितें आहा हातीन एकदां तें घेतलां न्हू शस्त्र. कळ्ळें तुका. तें राखणो हो तुका आतां भायर सरलो. तूं राखण्याचें काम करूंकूच जाय. फाटीं सरलो जाल्यार मागीर म्हणटले कितें सांग भियाले म्हणून. फाटीं सरलो जाल्यार भियाले म्हणटले तुमी मागीर. तशें जायना तें बाबा. कितें एकदां भायर सरलो तो भायर सरलो. करो या मरो. परिणाम खबर आहा आमकां. हांवें पयलींच सांगलां मरे. आमी रस्त्यार मरपाचे लोक आमी. रामा वांगडा कितें जालां तें सगळ्यांनी पळयलां न्हू. आतां मागीर एलिगेशनां खूब जातलीं. तेणें अशें केल्लें तशें केल्लें हें केल्लें तें केल्लें. कळ्ळें तुका. धुल्ले घडयेचे तुमी कोण ना. आयज तेचेर एलिगेशनां कितें घालतात. तुमची कर्मां धांपपाक तेचेर एलिगेशनां घालतात. हां अरे आयज प्रश्न विचारतले न्हू जाल्यार इतले प्रश्न आसा. कितें ते प्रश्न मांडून सोंपचे ना. इतले प्रश्न आसा. म्हारगाय खंय पावल्या रे. हे मेन मुद्दे मरे. आयज स्मार्ट मिटर घालपाक सोदता. कितें तेचो प्रश्न विचारा मरे. स्मार्ट मिटर तुमी लोकांक घालून कित्याक त्रासान घालपाक सोदता. भायल्या स्टेटींतले लोक आयज बोवाळ मारता बिलां चड येता म्हणून. हेचेर प्रश्न विचारा मरे. आयज खड्डे जे रस्त्याक पडलेले आसात न्हू. आयज लोक सेल्फ एक्सिडेंटान कितले मेले. हेचेर प्रश्न विचारा मरे. नाका जाल्यार कितें एक्टिविस्ट काय एक्स्टॉर्शन करता. हें तें एक्स्टॉर्शन करता मरे. म्हाका एक सांग सीएमा कडेन होम डिपार्टमेंट आसा. पुलीस तेचे कडेन. क्रायम तेचे कडेन. बाकीची डिपार्टमेंटां तेचे कडेन. जाल्यार एक्शन घेवनी मरे तेका कोण एक्स्टॉर्शन करता तेचेर. वगी कित्याक रावला तर. वगी कित्याक रावला. एक्स्टॉर्शन कोण करता तेचेर एक्शन घेवनी. अरे ह्या सरकाराच्या अंडर कैदी लोकांपातल्यान पळयता. मागीर आनी कितें उरलां. कोणाची गाडी कितें जळोवन फुकतात मरे पुलीस स्टेशनाच्या फुडें. दिसा ढवळे एका एक्टिविस्टाक मार पडटा. अरे कितें उलोवपाचें कितें दवरला रे तुमी. दवरला. आयज दोंगर म्हणटा तो दवरला. बोरये ब्रिजाचेर रावा आनी पळया दोंगर कशे दिसतात ते बोडके करून सोडल्यात मरे सगळे. मांद्रे दोंगर दवरले. चोपड्या दोंगर दवरले. थिवी दोंगर दवरले. कुमिदाद जागे दवरल्या तुमी कोणाक. कितें दवरलां म्हाका सांग. आयज मंत्र्यांक तुमी वचून रुचीन हे प्रश्न विचारतात ते आनी मंत्री रुचीन सांगतात ते. कितें दवरला रे तुमी. आयज खंयच्या डिपार्टमेंटान करप्शन ना तें सांगा रे आमकां. आनी बोटां कोणाचेर दाखयतात. एक्टिविस्टांचेर जे सत्य उलयतात आनी खरे जे दाखयतात न्हू तेंचेर बोटां दाखयतात. कलियूग हो. सत्याक वालर ना हांगासर. कलियूग हो. सत्याक वालर ना. कितें आयज दत्तात्रेयाच्या देवळान गेल्लो हांव. थंय बसलोलो मातसो एक टायम म्हटल्यार देवा फुड्यान बसया. एकटो असोच आमचो गोंयकार येयलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो कित्याक तूं इतलो बोब मारता आनी इतलो खर्शेता काय म्हणपा लागलो. कित्याक कोणा खातीर. हांवें म्हटलें कोणा खातीर अशें न्हू म्हटलें. ती म्हटलें संवय लागली म्हटलें म्हाका आनी व्यसन लागलें म्हटलें तें. आनी आतां म्हटलें जे चुकीचे दिसता तेचेर म्हटलें उलयल्या शिवाय रावपाक जायना. एलिगेशनां खूब जातात म्हटलें. खूब एलिगेशनां जातात. ती एलिगेशनां म्हटलें दत्तात्रेयाच्या पांया कडेन म्हटलें आनी आयले पयलें कांय ना. कितें पूण हांव तुमकां सांगपाक सोदतां जे आयज तुमी एक्टिविस्टांच्या फाटल्यान लागल्यात न्हू. आसा मरे देव सत्याचो बसलेलो बोडगेश्वर. त्या बोडगेश्वरानूच सोक्ष मोक्ष लायल्या पुरो तुमचो. कित्याक तुमी आयज विनाकारण निरपराध लोकांचेर मरे आरोप घालतात.
कितें रे आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार जे मंत्री तुमी आसात न्हू, तुमी खंय खंय कितें कितें घेतलां न्हू, तें सांगा स्वताच्या तोंडांनी. आमकां सांगपाक लावं नाका, आमकां सांगपाक लावं नाका. उलयतलो न्हू जाल्यार खूब आसा. कितें एक एक्स गव्हर्नर जेन्ना आरोप करून वयता न्हू, कितें त्या टायमार म्हाज्या हिसपान जाल्यार पत्रकारांनी पयलीं हो प्रश्न करपाक जाय, तुजेर जो आरोप जाल्लो न्हू तो आजून मेरेन कित्याक हें जावंक ना काय म्हणून, तेचेर तूं कित्याक उलोवंक ना काय म्हणून. आयज काळाची गरज आसा. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार असले नाका जाल्ले प्रश्न विचारून एक्टिविस्टांक डिमोटिवेट करच्या पेक्षा जेन्युन प्रश्न विचारपाची गरज आसा. रेप कित्याक वाडले, मॉलेस्टेशनां कित्याक वाडले, चायल्ड रेप चायल्ड मॉलेस्टेशनां कित्याक वाडले, गँग वॉरां कित्याक वाडले, गँग रेप कित्याक वाडले, हे प्रश्न विचारपाचे. ड्रग्स कॉलेजींनी कशे पावतात, ड्रग्साचे केसीस कित्याक वाडलेले आसा, हे सगळें आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार विचारपाची गरज आसा. कितें आनी पुलिसांक प्रश्न विचारपाची गरज आसा, बाबा रे लॉ अँड ऑर्डर केन्ना सुदारतली काय म्हणून. हें अशेंच चलपाचें. हांव खंयच्या दुसऱ्या स्टेटींक आनीक कंपेर करिना, कित्याक ते कंपेर करी सारकें आनीक उरोंक ना. आमी टॉप लिस्टान आहा कशें म्हाका दिसता. कित्याक सांग ज्या पद्दतीन आतां क्रायम वाडलेले आसा न्हू, दुसऱ्या स्टेटींक आनी कंपेर करी सारकें आनी कांय उरोंक ना, कांय उरोंक ना आनी. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज जे तुमी मिनिस्टर बसलेले आहा तेंच्यांनी ती अति हुशारी करता तुमी एक्टिविस्टांक काबार करपाची, ती बंद करा. आनी तुमकां जी कामां दिल्लेली आनी जी मंत्रीपदां घेवन बसल्यात न्हू, तेच मंत्रीपदान मरे बरें काम करा. लोकांक न्याय दिया, अन्याय करूं नाका लोकां वांगडा. आनी जेन्ना पत्रकार प्रश्न विचारता तेन्ना हांसून हांसून उडोवं नाका. सिरियसली तांकां रिस्पेक्ट दिया, पत्रकारांकूय रिस्पेक्ट दिया आनी बरे भशेन तेंची उत्तरां दिया तेंच्या प्रश्नांची. तेय आपलें काम करतात. तुमी जशें तुमकां कामाक बसयल्यात न्हू बाबडे, तेय आपलें काम करतात. कितें पूण म्हाज्या हिसपान जाल्यार एक्टिविस्ट आतां इकते घेवंक शकना म्हणून तांकां टार्गेट करून सोंपोवं नाका. एक्टिविस्ट जर लोकांकूय सांगता, कितें हे जे आतां उलयतात न्हू हांकां पयलीं प्रश्न करा, बाबा तुमची आनी कॅरेक्टर एसेसिनेशनाचेर उलयलो. कॅरेक्टर एसेसिनेशन कोणाचें जाता खबर आहा तुका? जेचो कॅरेक्टर आसता, कॅरेक्टर जेंचो नात न्हू तेंच्यांनी हें कितें करतलो तूं? कॅरेक्टराचेर उलयतलो आनी कितें? अरे ते 8 जाण जे सोडून गेले तांकां कॅरेक्टर आसा. तुज्या वांगडा हेच्या पयलीं जे येयले ते कॅरेक्टर आसा. अरे म्हाका सांग, आयज पयलीं सीएम एक आयज जो मिनिस्टर आहा तेच्या बद्दल एक रॉंग उलयतालो पयलीं. कितें हांव नांव घेयना हेचें. आनी आयज तेच्या बरोबर आहा म्हणून तो बरें उलयता हेचें. म्हटल्यार हें पत्रकारांनी तांकां विचारपाक जाय मरे, सर तुमी पयलीं अशें उलयताले आनी आयज तुमी तांकांच घेवन बसलेले आहा, हें विचारपाक जाय मरे. कितें बेश्टी एक्टिविस्टांची नांवां पिड्ड्यार करूं नाका, कळ्ळें तुका. आनी पिड्ड्यार केली सुद्दां न्हू जाल्यार आमकां कांयच फरक पडपाक ना, कांयच फरक पडपाक ना. कळ्ळें तुका. कित्याक जी गोश्ट आमी करूंक ना न्हू ती करूंक ना. आतां कोण करता बिरता ते कुशीन गजाल, ते सोदून काडा. कित्याक ती डिपार्टमेंटां तुमचे कडेन रुलिंगा कडेच आसा. कळ्ळें तुका. कितें आयज खऱ्या अर्थान ऑपोजिशन जें काम करपाक जाय न्हू तें काम करिना, सारकें करिना म्हणून एक्टिविस्ट उलयता. आयज ऑपोजिशनान जर आपलें काम सारकें केल्लें न्हू जाल्यार आयज एक्टिविस्टांक उलोवन टायमपास करपाची गरज नासलेली. कितें चुकीचें उलयता? तुमच्या कर्माचेर, तुमी जी कर्मां करतात न्हू तेचेर आमी बोट दाखयता आनी विचारता मरे. म्हणजे तुमकां प्रश्न विचारपाचे न्हू. तुमी सगळे कडेन वयतले जंगलां काबार करतले, सत्यानाश करतले, कितें रे. आनी आमी तुमकां प्रश्न विचारचे ना. तुमी दोंगर काबार करतले, 700-800 फ्लॅटांचे मेगा प्रोजेक्ट्स हाडटले आनी मेगा प्रोजेक्ट्स हाडून सगळे कडेन सत्यानाश करतले. हांगा 2-2, 3-3 दीस उदीक येयना. कितलेशे गांवांनी थंयसर उदीक येयना, बांयी सुकलेले आसा, झरे सुकलेले आसा, उदकाचें साधन कमी जायत आसा, वॉटर बॉडीज काबार जाल्लेले आसा. अशे खुबशे प्रश्न आहा. हे प्रश्न एक्टिविस्ट उलयतात आनी विचारतात म्हणून तुमकां दुखता? हय कितें रे. म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज मरे हे थोडे एक्टिविस्ट आहा न्हू, कितें जे बरे बाबडे काम करतात न्हू तेंचे खातीर हें गोंयां वाचून आसा. नाजाल्यार तुमी इतल्यान लायलेली हळद आमकां सगळ्यांनी मेळोन. कितें तुमकां जर कापासताच आहा न्हू जाल्यार ये मरे बोडगेश्वराच्या फुड्यान आनी सांगा आमी केन्ना करप्शन करूंक ना म्हणून, आमी लोकांक फटिंगपणां करूंक ना म्हणून, आमी लोकांक नागोवंक ना म्हणून सांगा. ते बसा आनी उबे राव आनी सांगा. जाल्यार आमकां सांगा, आमी थंय उबे रावता आनी देवाक सांगता कितें सांगपाक जाय तें. आनी हे जे तूं आयज एक्टिविस्टा बद्दल जे उलयलां न्हू हेचें हांव सांगणें करतलो म्हणल्यार देवा फुड्यान उबो रावन सांगणें करतलो. कित्याक सांग हें पळोवंक शकना हांव आतां जर आमकां तारपी जर आहा न्हू कोण जाल्यार जागेकार आनी देव तारपी आहाले. हें गोंय जर कोण टारतलो न्हू आतां, कितें नरभक्षांच्या हातींसून जर सेफ करतलो न्हू जाल्यार देवूच करूंक शकता. नाल्यार हें गोंय सेफ जावचें ना. गोंय काबार हें.
कितें आनी जे कोण बाबडे थोडे बरें काम करता न्हू तेंकाय हे काबार करूंक उठले कितें आपल्या वांगडा येना आनी तुमकां जाय तशें वागनात म्हणून कशें वागतले रे कशें वागतले हां मातृभुमी काबार जाता आनी तुमच्या वांगडा तुमी सत्यानाशीपणां करता म्हणून आमी सत्यानाशीपणां करपाची तशें जावचें ना तें केन्ना कितलीं एलिगेशनां घाला कितले भाड्याचे तट्टू हाडा आनी आमचेर उलोवपाक लाया कांयच फरक पडचो ना कळ्ळें तुका एक निश्चय एक ध्येय धरून आमी काम करता आनी तें काम सदांच चालू उरतलें तें काम सदांच चालू उरतलें कितें हांव देव बोडगेश्वरा कडेन इतलेंच मागता देवा बोडगेश्वरा तूंच आमकां बरी बुद्धी दी आनी बऱ्या मार्गार व्हर आनी तूंच आमचेर जी संकटां येता ती फाटीं घाल इतलेंच आनी कांय करूंक शकना आनी आसा सत्याचो बसलेलो बोडगेश्वर जाल्यार तोच न्याय करतलो कितें खरें खोटें कितें आहा तें तोच डिसायड करतलो देवा बोडगेश्वरा तूं पाव खापरेश्वरा तूं पाव जेटीश्वरा तूं पाव रुमडेश्वरा तूं पाव बोगदेश्वरा तूं पाव दामबाबा तूं पाव साखळे देवा तूं पाव कोणी वयल्या देवा तूं पाव तळच्यान वयल्या देवा तूं पाव दुधसागरा वयल्या आजोबा तूं पाव चंद्रेश्वर भूतनाथा तूं पाव केरयेच्या आजोबा तूं पाव सगळे जागेकारांक तूं पाव रे बाबा आनी सगळे एक्टिविस्टांक राखा रे देवा न्हू सगळे एक्टिविस्टांक राखा आनी हे राजकारणी जे कोण बरें करता तांकां बरें दी आनी वायट करता तांकां तांचो सोक्षो मोक्ष तूंच लाय रे देवा तूं पाव थँक्यू